struggle with it. सगळ्यांक देव बरो दीस देव तुकाय देव आयच्या मिसाच्या बलिदानांत खरेपणे मागुया देवाक दिनवास आर्गां देऊन मीस पेटयता कॅजिटन डिकॉस्टा आनी ताचो कुटुंब कॅजिटन डिकॉस्टा आनी ताचो कुटुंब तशेंच कॅसेंड्रा पिंटो तांचे पासत खरेपणे मागुया देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो भाग्योन जुवां मेरिवियांनी अशें उद्गारलो द प्रिस्ट इज नॉट अ प्रिस्ट फॉर हिमसेल्फ ही डज नॉट गीव हिमसेल्फ एब्सोल्युशन ही डज नॉट administer the sacraments to himself. He is not for himself, he is for you. Hoy istano, ek padri aple jivit jezucha hatan ani hatakal aslole purjek vitoyta. Eke bashen jezuche hatyar kose dusryak jata. Toraz खेरीत भाशेन आमचो पादविगार फादर मारियान आपल्या याज्ञिकी संस्कारणीचो दीस समारंभताना आपलें याज्ञिकपण जेजूच्या उपकारांत पाठोवंक ह्या मिसा बलिदानान ताका कुरपा आनी बळ मागुया आनी साहित्य पावटी साबार तरेनी आमी चुकल्या उदीक करून घडयेक दुसऱ्या मदें शांती हाडचे गोतलेक घुडेक आमी दुसरेच भाशेचो उजो घातला जो काबार करता घुडेक आमी आमचे आपोवणें फावो ते पोरी आमी जिवंक ना बक्षणे मागुया आनी बापाचे खाकलो ती कुलो मारून सगळीं बाराबोर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार तेफाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चितून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें सायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोल अपराध ह्या पासत बाकी येवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागतां सोर पदवीधार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिवीताक पावूं आमेन सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर प्रार्थुया कृतपणी आमच्या भुरग्यां पासत मागू ह्या दिसांनी तांचे परिक्षा जातल्यो जातात तांचे पासत मागू मोगाल बापा म्हज्या पुण्या खातीर न्हय पूण तुज्याच उतरां व्हरत्या उदार कृपेन तुज्या कुटुंबाचेर तुवें म्हाका अधिकार दिलो म्हज्या मुणयारपणाचे कायदे सुपूर्णायेन पाडूंक आनी म्हजे जबाबदारे खाल आसलेल्यांक तुज्या भुरग्यांक तुजी कुशे पोरमोणें चलोवंक म्हाका कृपा दी आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजपोट चलयता सासणेच्या सासना आमेन भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले
चिटी वेले वाचप, भावा भयणीनो ह्या खातीर जाचे थावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगळें बापूयपण उपजता त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटा. तोच बाप आपले मोहिमेच्या भांडारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमच्या अंतस्करण ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं घोटायेन वाडत वचूं आनी क्रिस्त तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं ठिकाण करूं. हे परी तुमची बुनयाद आनी पाळां मोगान रिगून रुंदाय लांबाय उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें. आनी सगळे जाणवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी ओळखतल्यात. आनी तुमचे भरते वरवीं तुमी देवाचे सपूर्ण भरतेंत भितर सरतल्यात. जाची पदवी आमचे भितर वावरीत आसा आनी आमच्यान मागूंक वो चिंतूंक जाता ताचे परस इस्पा भायर अदीक करूंक शकता. ताका पिणकेचे पिणकेंत पवित्र सोवे मोदे आनी क्रिस्ता जेजू सोवे सासनाच्या सासनांक मोहिमा. आमेन. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला सोगली म्हणुया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उलास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, धा ताराची किन्नोरी धरून ताका सोड गितां गायात. जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तृत्वां विश्वासीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. उदकाराक सगळीं उबी रावया. बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाजता. कित्याक सोर्गींच्या राजाचे गूट तुवें लानांक उक्तें केले. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसून तुमचे सवी आसून. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, संवसाराक उजो घालूंक हांव आयला आनी तो पेटलोलो पळयूंक म्हजे काळीज ओत्रेकून ओत्रेकता. हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पुर्यान म्हाका कशेय भाशेन जिवान जीव ना जाला. हांव प्रितुमेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता. हांव तुमकां सांगता ना, बगोर भेद घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच घोराब्यान पांच जाणां मदें अशी फूट पडटली. तेगा दोगांची राड आनी दोगा तेगांची राड, बापूय पुताची राड आनी पूत बापायचेर आड, आवय धुवेचे राड आनी धूव आवयचे राड, सासू सुनेचे राड आनी सून सासूचे राड. जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमाने वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाचे इश्टानो, एका दिसा जेजुईत संस्थेचे जेजुईत संस्थेचे हेडक्वॉर्टर्स
रोमा शारांत आसात आनी आमी जाणाव रोमा शार फेमस दोग जाण भोंवडेकार अशेंच भोंवडे करूंक ओ भोंवडे करून करून सेंट इग्नेशियस द लॉयला हाचो स्टेच्यू आसलो थंय पावले आनी एकामेकां लागीं उलयतना सेंट इग्नेशियस द लॉयला हाच्या पुतल्या सकयल ओ इमेजी सकयल कांय बरी उतरां आशिल्लीं ती तांच्या दोळ्यांत गेलीं आनी तीं उतरां अशीं आसलीं गो एंड सेट द वर्ल्ड ऑन फायर गो एंड सेट द वर्ल्ड ऑन फायर दोगूय भोंवडेकार हीं उतरां वाचून एकदम ताका बरीं दिसलीं आनी एकामेका लागीं भासाभास करता करता एकल्याची नदर तुयें कुशीनूच आसलोल्या फायर एक्स्टिंग्विशर आमी उजो पालूंक तो यूज करतात ताचेर पडली आनी जायतो वगत उलोवन उलोवन दोगांयचे मदें भासाभास जावन जावन एकल्यान म्हणलें हांगा एक पुतलो आसा आनी कांय बरीं उतरां आसात गो एंड सेट द वर्ल्ड ऑन फायर आनी तुयें एक फायर एक्स्टिंग्विशर आसा जो उजो आमच्यांनी पालोवंक जाता आनी एकल्यान खूंय ताणें म्हणलें जायते पावटी वी क्रिस्टियन्स आर लायक दीस फायर एक्स्टिंग्विशर आमी खूंय वयता तितल्या जाग्यार आमी हो फायर एक्स्टिंग्विशर आमी घेवन वेता आनी देवाचो उजो जुंय पेटला देवाचो मोग जुंय पेटला फायर एक्स्टिंग्विशर घेवन आमी पालयता मगाचे इश्टानो घोडे ही धाकटी घडणी जायत पूण जायते सोत ह्या घडणेंत लिपलोले आसा जायते पावटी घोडे देवाचो मोगाचो उजो देवाचे काकलुतीचो उजो देवाचे लानविकायेचो उजो देवाचे सेवेचो उजो संवसारांत पेटलोलो आसा जायत पूण जायते पावटी आमचे असोक्तायेक लागून आमी तो फायर एक्स्टिंग्विशर घोडे घेवन वेता आनी होच देवाच्या मोगाचो सेवेचो लानविकायेचो उजो घोडे आमी क्रिस्तांव भाव भयणां आमी पालयता आयज जेजू आमकां किरेत भाशेन उलो करता फर्स्ट ऑफ ऑल पयले सुवातेर आमीच त्या उज्यान पेटूंक आमीच त्या उज्यान पेटूंक आनी होच उजो जो देवा कडल्यान आमी घेतला तोच उजो आमी संवसारांत आमी पसराव इश्टानो उजो फायर हॅज अ डिफरंट इमेजिनरी आमी आमी म्हणूंक जाता इन अ बायबल उजो तरेकवार घडितांक सोर केल्लो आसा पयले सुवातेर मातेवाच्या शू वर्तमानांत तिसऱ्या आवेस्वरांत इकरावे वळींत आमकां पवित्र आत्म्याक हो उजो सोर केल्लो आमकां आयकूंक मेळटा जू हांव बाप्तीस म्हणटा म्हजे फाटल्यान जो कोण येतलो तो पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो म्हूण लोकांक परजे कळयता फायर सिंबलायजीस होली स्पिरीट दुसरे सुवातेर सुटकेच्या पुस्तकान 13व्या आवेस्वरान 21व्या वळींत जेन्ना इज्रायल पोरजा भासायल्ल्या देशांत प्रवेश करताली तेन्ना दिसाच्या वेळार कुपांत देव तांच्या सांगाता आसलो आनी रातच्या वेळार उज्याचो खांबो कसो तांकां उजवाड दिवन हेच इज्रायल पोरजेक देव भासायल्ल्या देशांत पावोवंक सोदतालो हांगा फायर इज यूज एज अ गॉड्स प्रोटेक्टीव प्रेजन्स गॉड्स प्रोटेक्टीव प्रेजन्स आनी तिसरे सुवातेर फायर इज यूज एज अ प्युरिफिकेशन फायर इज यूज एज अ प्युरिफिकेशन आमकांच नितळ करूंक उजो आमी वापरतांव लोक घंटीच्या पुस्तकान 31व्या आवेस्वरान 12-22 वळींत आमकां अशें मेळता जशें भांगार लोकोंड तांबें आमी उज्यांत घालून नितळ करतात कळयतात तेच भाशेन आमी आमचें जिवीत नितळ करूंक खूब गरजेचें आनीकूय जायते इमेजिनरी आसात पूण हेच आमी आमच्या जिविताक घेवया आज जेजू आमकां जण एकल्याक सांगता हो आख्खो संवसार म्हज्या मोगान म्हज्या सेवेन लानविकायेच्या उज्यान पेटूंक एम आय अ क्रिस्टियन हू कॅन पूट द वर्ल्ड ऑन फायर एम आय अ क्रिस्टियन हू कॅन पूट द वर्ल्ड ऑन फायर ओ हांव घोडे क्रिस्तांव जो संवसाराक उजो पेटला तो पालोवंक हांव भोंवता काय ही अमिसा भेटीन आमी वांटो घेतना किरीत भाशेन ह्या संवसारांत उजो पेटलोलो आसा जाल्यार आमी तो तसोच चालो दवरूंक वावरुया
पेटूंक ना जाल्यार देवाच्या मोगाचो सेवेचो काकलुतीचो उजो पेटूंक आमकां जण एकल्या हेच मिसाचे भेटीन त्याच देवाचो आदार आनी बोळ मागून घेवया. मोच्या भाव भयणांनो, हे आमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असले जा म्हण म्हाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आले मोहिमेन आमच्या राखे पयस शुभेच्छा देवा सर्वेस्पूर मानून घेऊ. बापा, तुझ्या हिणाक तूच राखताय आणि तूच पदवेन आणि मोगान चलयताय. ह्या काळार तुझ्या हिणाची सेवा करूंक जेजूच्या याज्ञिकपणान तुवें दोळ्यालायेन म्हाका वांटो दिलाय. ह्या म्हज्या मुणयारपणाचेर तुजी खाकृतीची नदर कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवी आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटांव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती पोरगोट्टांव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटांव. पवित्र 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 बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रकत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी समेस्त घियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खावस घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खावस, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळचे तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो घोट पुरघोटुया.
सुमिया चेसू आमी वो उंडो खाता आनी ये खाक्षितले पियेता तितले पावत्री तू वैभवान येसूर आमी तुझे मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रेतुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवी सुबेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक फिलिप नेरी आमच्या बीस सायबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची आज जायते जाणांचो वाडदीस बर्थडे तांचेरूय खरे तुजो आशिर्वाद मागता अंकुवार मारिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत भाग्यवंत दवर दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक त्या जेजून आमच्या भितर वो उजो घातलेलो आसा आनी वो उजो आमी हो संवसाराक खरेतपणी मोगाचो उजो शांतीचो उजो सेवेचो उजो आमी तो वदीक फांकारूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागूया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो किराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तांडेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटू देवाचे शेळी संसाराचे पाप आमची काकलूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे हस्त जेजू शांतीचो कुवर जाणें संवसाराक मोगाचो उजो पेटयलो भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली उत्मीक कुमियावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां
म्हज्या काळजांतूत आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीधार आनी सासणेच्या देवा, तूंच सगळ्या सुगुणाचो अरोम आनी सोपूर्णय. म्हाका तुजो यादनीक करून जेजूचें बलिदान तुका भेटूंक तुवें म्हाका फावो केलें देखून म्हज्या भावा भयणां बरोबर खालत्या काळजांत तुका दिनवासता. ह्या बलिदाना वरवीं कोरन्यांनी बरें तेंच करूंक आनी शिकोवणेन स्वतूच शिकूंक आनी हे पोरी उतरां आनी कोरन्येन भावार्थ्यांक तुज्या मोगाचे वाटेन तुजेशी पावूंक म्हाका फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोगाच्या उज्यान जिवंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सदय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गर्ब भो भाग्यवंती आंकवार मारेचो. सदय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गर्ब भो भाग्यवंती आंकवार मारेचो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुज्या नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां येवं. तुजे कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो स्पोटो आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता तुजी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तालीन पडो दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मोलोले सर्वेस्पो तुजे दायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसो. भागिते मरे दोचे माई आमा पिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुज्या गर्भान हे आंकवारी तूं व्हरतली निर्मूळ मग आमचे पासून बापा लागी जाच्या पुताक तुवें चोल दिली. प्रार्थुया. ए देवा, तुवें कोत नासलेल्या गर्भा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केल्ली पुरतें बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थतांव तुका. जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचें सोंबवली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांत येवच्याक तुजे सोरशीं नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणे. ए माये पेपे सुकोरीचे पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्या तुज्या पांया लागी हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. ए माये काकृतीचे चुरचुऱ्या कोर मोजे हांव आयकोतां. सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसरो आनी बोरवांसो पातक्यांचो जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगोड तुजे हात म्हाका एक दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता
तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशे हांव सोत मानता म्हज्या सासनाच्या सालवासांची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजोतीन हांव जोयत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जोर हांवें म्हजी बॅट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांच्या ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो पय व्हरतोता उपकार जो मागता तुजे ताय ह्या वेळार रोगीच रावन तुका जायते सायबीणमाय लागीं माग आनी हांव परातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या परमणे कोण भाशेन आनी केदना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोणाच्या सोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मोरे आदार म्हाका दी माये पेपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवा अशें जावं नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या दायसा अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू भागिंदे मरे दोशे माये आमा पिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमी माये पेरपेर सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे दायसा अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू भागिंदे मरे दोशे माये आमा पिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमी माये पेरपेर सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे दायसा अस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू भागिंदे मरे दोशे माये आमा पिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमी माये पेरपेर सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक भाग्यवंती मोरे आदार दी अदृश्टांक सांपडलोल्यांक मजत कोर असोक्त काळजांच्या खुशाल कोर दुखा गळयतल्या माग पोरजे पासून जा शेरातीन देवाच्या म्हणयाऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या अस्तोऱ्या पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी आदार दिनार गोरसां आनी दुखी कोतिनी प्रार्थुया ए सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक आमी मागतांव तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोमी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी सर पदवीदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन आज तुमी क्रितपणे म्हजे पासत मागले आज म्हजी यादनीक जाल्लो आज दीस तुमी म्हजे पासत मागले ह्या पासत तुमकां क्रितपणे दिन वाचता देवान तुमचेर
आशीर्वाद केलो खरीतपणी पातकुराक ब्रादराक दुसरी जाणां खरीतपणी म्हजे पासत मागला देव बरें करूं ख्रिस्ताची कूड आमेन Jesus